फोंडूबाईन सांगला तशें खरेंच आमकां शेतकार भावांक मदत करपाची आसा आनी हें करता आसतना जर खंयच्या आमच्या शेतकार भावा कडेन जर जायना बियाणे हाडपाक जावं आनी कितें फायनान्शियल हेल्प जाय जाल्यार तेन्ना आमचे कडेन ती हें पावोवची आनी आमी जरूर तांकां आमच्या कडेन जी जी मदत जाता ती मदत आमी करतले. जशें तुमी सांगलां फाटल्या दिसांनी जेन्ना अळसाणेचे रोंपे लायिल्ले आनी तें उदक सोडून WRDचे तेंची शेताची नाशाडी जाली, तेंची रोंप्यांची नाशाडी जाली, तेन्ना आमी चीफ मिनिस्टराच्या मार्फत जो रिलीफ फंड आसा तेज्या मार्फत आमी सालिगांवच्या खुबश्या शेतकारांक हेल्प केल्ले. गेल्या वर्सा तशेंच जेन्ना आमचे शेतकार गिरी गांवचे तेंच्यांनी आपली शेतां लायिल्ली आनी पावस चड आयल्या कारणान तेंची शेतां बुडून गेली, तेंची शेतांची नाशाडी जाली, तेन्ना ह्याच पंचायत हॉलांत म्हाका दिसता आमचे कडेन जी जी मदत आमकां करूंक जाता ती आमी मदत केलेली आसा. सो हांव फक्त तुमकां सांगूंक सोदतां की आमचे अन्नदाता तुमी आनी तुमकां लागून जे जे आमचे कडेन मदत करूंक जातली म्हाजे कडेन जावं सरकारा कडेन ही आमी सदांच करपाक लागून आमी तयारी आमची आसतली. आनी हेंच करतना फुडें म्हाका दिसता सरकारान जी जी नवी मशिनरी आसा म्हणजे आतां शेतकारा भावांक जे कामगार आसा हे मेळपाक शॉर्टेज आसा, सो ताका लागून टॅक्नॉलॉजी जर हाडली जाल्यार बऱ्या तरेन म्हाका दिसता आमकां शेत लावंक फुडें आमकां फायदो जातलो. ताका लागून एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटान सुद्दां तेंच्यांनी विविध स्किमी काडलेल्यो आसा, पण हेज्या कडेन फुडें वचून आनीक बऱ्यो स्किमी आनी आनीक बऱ्यो टॅक्नॉलॉजी जर हाडीत जाल्यार म्हाका दिसता जी पडीत शेतां आसा म्हणजे जे लोकांक मॅन पावर ना जावं लॉस जाता म्हणून शेतां लायना, ही जर सगळी टॅक्नॉलॉजी आनी आमकां सबसिडी जर गव्हर्मेंटान सारकी दिली जाल्यार ही शेतां लावपाक लोक सगळे आमचे शेतकार भाव फुडें सरतले. फक्त एकूच रिक्वेस्ट करता की शेतां पडीत दवरची न्ही. आमच्या साळगांव मतदारसंघाची सगळी शेतां आमी लावया. आमी साळगांव मतदारसंघ परतो आमचो ग्रीन रेव्होल्युशन आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन करुया. आनी जशें रमेश हांवें सांगलां तशें आसतना आमी एक विचार आयले की सही पंचायतींनी जो शेतकार सगळ्याकून चड हे पिकयतलो, शेत पिकयतलो, भात पिकयतलो, त्या सही पंचायतींनी एक आमी प्रायज आयज हांगा डिक्लेअर करता. आनी फक्त डिक्लेअर करता इतलें घालना की सगळ्यांक आमी एनकरेज करचें आनी सगळे शेतकार फुडें सरून आपली शेतां जी आसा ही लावची. आनी एकदां तुमकां सगळ्यांक मनाक काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. आनी जी जी आमचे कडेन मदत तुमकां दिवपाक जातली ही आमी सदांच तयारी आसतली आमची, इतलें सांगता आनी म्हजी 2 उतरां काबार करता. देव बरें करूं. आमदार श्री केदार नाईक, या पंचायतीचे सरपंच आमचे शुभम देसाई, डेप्युटी सरपंच, सगळे पंच मेंबर आणि हांगासर मोठ्या संख्येन जमलेल्या गिरी गांवचे सगळे नागरिक आणि शेतकार, खरंच बरें दिसता की शेतकारांक जी मदत करपाक फुडें सरता तो जालो आसा आमचो आमदार. तेणेन गेल्या दिसांनी सालिगांव हांगासरूय हे सारे वाटपाचे कार्यक्रम केलो. मोठ्या संख्येन सगळे शेतकार फुडें येवन हे सारे तेणी घेवन गेले. आयज फाटल्या दिसांनी हांगासरूय हो कार्यक्रम दवरलेलो, पण कांय कारणाक लागून हो कार्यक्रम उरलो आनी तो कार्यक्रम आयज धरलेलो आसा. आयज मोठ्या संख्येन सगळे शेतकार हांगासर येयल्ले आसा. सगळ्यांनी बरे तरेन सगळे भाशण केलें आनी तेणी सांगलें आमचो आमदार कसो तरेन फुडें सरता, बारीक बारीक जे लोकांक मदत करपाचें काम तो आपले तरेन करीत आसता. शेतकारांक जी मदत करपाक जाय ते सारे वांटून तो सदांच तो तें काम करीत आसा. आनी ताका एक तळमळ आसा. शेतकारांचे केन्नाय बुडलें, फाटल्या दिसांनी सालिगांव कोणें उदीक सोडल्यान बुडलें, तो स्वता आपूण शेतान थंय वचोन तेची पळोवणी केली आनी तांकां जे तेंचे नश्ट जाल्ले सगळें तांकां कितें तरी मदत तेणें आपले तरेन आपणे केली. ताका सदांच हे काम करपाची एक तळमळ आसा आनी तो सदांच एक ग्राउंड टू अर्थ म्हणटा पळय तसो आमचो आमदार तो काम करीत आसा. जे आयज सारे वाटपाचें काम तो आपल्या हातीन करता. सगळ्यांनी बरे तरेन सगळे जगात बरे तरेन हे सारे घेवचे अशें मागता आनी मागीर 2 उतरां सोंपयता. देव बरें करूं. खरेंच आयज आमकां शेतकार म्हटलें काय साळगांव, गिरी, सांगोळडा हे बार्देशांत सगळ्यांत चड शेतां करपी, भात पिकोवपी गांव. आमची जाणट्यांची परंपरा आसा. आमचे साळगांव जाल्यार साळगांव म्हणटा, साळगांव म्हणजे भाताचो गांव आनी हे देगेचे हे गांव सगळे भाताचेच गांव. आमच्या जाणट्यांनी आमकां जे इनहेरिटन्स दिल्ले, वारसो दिल्लो शेतांचो, जाणट्यांनी जशी ही शेतां राखलेली तशी आमची पिळये कडेन आमी राखनात अशें म्हणचें पडटा. आतां फोंडून सांगलें
गिरगांव आमचो गिरी गांव आसा पळय ते उदक भरपा फाटल्यान एक व्हडलें कारण आमची आस. आमचे बेगीन पयशे करपाची आस, आमचे शेतां भरपाची आस, तितून प्लॉट करपाची आस आनी तितून कन्स्ट्रक्शन करपाची आस. कोणाक ठरावीक मनशाक ब्लेम करूंक शकनात. मात एकट्यान जेन्ना शेत भरता तेन्ना देगेचें शेत पिड्ड्यार जाता, देगेचें एरीक पिड्ड्यार जाता, वाटो पिड्ड्यार जाता. हांगासर ट्रॅक्टर व्हरूंक मेळना, पाडे व्हरपाक मेळना आनी सगळीं शेतां बुडटात पयलीं आनी मागीर गांव बुडटा. सगळ्यांनी फुडले पिळगेक तुमी कितें दिवपाचें आसा जाल्यार तांकां पयशे दिवं नाकात, तांकां शेतां दियात. ही आतां शेतां जर फुडले पिळगेक पावत जाल्यार तुमच्या सगळ्यांक एक बरी गिफ्ट तुमी फुडले पिळगेक दिल्या अशें चिंतल्यात. आमचो केदार भाई आसा तेचे दूरदर्शीपणां खूब आसा. सकाळीं सांगतालो तो आमी भात पिकोवपाचो चड कोण पिकयता पळय तेंच्या खातीर आमी प्रायज दवरया, पोरसांग करता पळय तेंच्या खातीर आमी प्रायज दवरया. अशें चिंतपी खूब कमी मनीस आसात. तुम्ही चिंतू नाकात की फक्त एक साऱ्याची पोती इतल्याचेरूच ना, पोरूय कोणाची शेतां बुडलेली तेंकाय तरी मुद्दम आपल्या बोल्सांतले काडून पयशे दिल्यात. अंदूय तेच करतलो, फुडाराकूय तेच करतलो. हितून मतांचें राजकारण ना, हितून सेंटिमेंट्साचें राजकारण आसा. राजकारण ना, सेंटिमेंटाचे विचार आसा आनी अशे विचार करपी आमच्या मदीं खूब कमी आमदार आसा. तितूंतलो हो एक आमदार. मागीर त्याचो सेंटिमेंट म्हणून पळयात की शेतकाऱ्यांक एक आदारूच न्हू, शेतकाऱ्यांक एक स्फूर्ती, शेतकाऱ्यांची उर्बा वाडोवपाक तुमी शेतां करात, शेतां राखात, फुडले पिळगेक राखात आनी शेतां राखशात जाल्यार आमचें गांव उरतलें. एक पंचायती कडेन पावसान वचपाक वाट मेळना. हेच्या इतलें आनी खंयचो गोंयांत एकूय गांव ना दिसता जे पंचायतीकूच तुका एक म्हयनो 15 दीस फाटूक मेळना. हेचेर सिरियसली तुमी शेतकाऱ्यांनी, तुमी गांवकारांनी तुमी हेचेर विचार करपाक जाय. आमी आमचो गांव राखात जाल्यार शेजारचे गांव राखतले. पूण परत एकदां सांगता, हें कितें आसा पळय तें मातशें सेन्सिटिवली पळयात. जाणट्यांनी भुरग्यांक सांगपाचें आनी भुरग्यांनी त्या फुडले पिळगेक सांगपाचें. मात शेतां ही राखपाक जाय, नाल्यार कितलें डिसल्टींग करूं, कितले बंधारे बांदूं, हांगासर उदक येवपाचें रावचें ना. तिळारीचें उदक पासून हांगासर पावता. मात जर तुमी शेतां ही भरिनासतना रावशात जाल्यार गांवूय वाचतलो, लोकांची घरांय वाचतली आनी फुडल्यो पिळग्योय बऱ्यो वाचतल्यो. देव बरें करूं. खूब शेतां पडींग आसात पाडाक दवरल्यान, तेन्ना शेतकारांनी शेतां पाडाक दवरच्यो न्हू. कित्याक तुमकां आतां फॅसिलिटीज खूब गोवोरमेंटाच्यो मेळटा आनी हे आमदार आसात तेय करतात. तेन्ना हें आमचें काम, आमच्या बाब केदाराचें काम हें तितल्या पुरतीच ना, हें इलेक्शना पुरती ना. गेल्या वर्साय आमी कितें तरी हे तुमकां हांव ओपन सांगिना, कितें तरी आमी फुल्लां पाकळी आमी दिल्लेली आहा केदारान. तशी हे फुडें आमी चालू दवरतले. आनी खरोखर कोण शेतकार असो सारकोच गरीब आसा ताका खरेंच जायना तें आमकां सांगचें. आमी केदारा मार्फत तुमकां हेल्प करूंक लायता, तिका शेतां फुडें आसा ती करपाकूय. अशेंय करूं नाकात की गायन काल 1-2-3 दीस जाले एक हे पळयला की ह्या विलेजीन, एक आमच्या शेजारीच्या विलेजीन, की आपूण खरो शेतकार 3-4 खाणी करता आनी आपूण शेतकार असल्या कारणान आपणाक ही सवलत, शाऱ्याची सवलत मेळोंक ना. तेन्ना हांव आमच्या सालिगांवचे आमचे जे कार्यकर्ता तांकांय विचारूंक सोदता की तुमी त्या मनशाक सांगूंक नासलें काय कितें? सांगूना तो ओके, एनी हाव. पूण हांव नको, तेणी हें करता आसतना ह्या सालिगांव कॉन्टेक्ट केला का तो सांगोळडा तशें कोणाक उरला पासून जाल्यार ताका सांगा, आमी ताका सारें दिवपाक लायता. हे अशें करूं नाकात. कितें हांव बी जाणान शेतकाराक आमी फाटीं दवरचें ना. कोणूय जाता दुस्मान कोतूर जाता जाल्यार ते फाटीं दवरचें ना. कित्याक ते केदार तशें करून येवंक ना. तेन्ना हे खरोखर कोणाक गरज आहा तेंच्यांनी येवचें, सांगचें. कोणी नांव दिवंक ना, म्हाका कोतूर आहा तें हांवें दिवंक ना जाल्यार तें नांव सांगचें, आमी ताका दिवंक लायता. हेच न्हू, ही फुडें आनी कितें कोणाक शेतकाराक बरोबर कितें मदत जाय न्हू ती मदतूय करूंक लायता. तुमी थोडे म्हणटले कितें शेतां थोडीं बुडल्या. हय, हांवूय म्हणटा बुडल्या. हांव मिडियाक लागून चड करून उलयतां. खरोखर बुडल्या तेका बुडल्या उपरांत आमदाराच्या नांवान शबय मारतात. हांव इतलीं वर्सां पळयतां. हांव 97 हांवें पंचायती केल्या, त्या 2-3 वर्सां हांव ना. 2007-8 सून खंयच्या आमदारान डिसिल्टींग करूंक ना आनी ही आमचे न्हंय ह्यो आमचे व्हाळ आसा हे हुस्पूंक ना. ते कोणी सांगचें येवन फुडें येवन बाबा अमक्या आमदारान येवन कोणूय जावं, तो ऑपोजिशन जावं कोणूय जा. 3 आमदार पळयल्यात, दिलीप पडवळकर, जयेश साळोकर आनी आतां आमचो केदार नायक. तेन्ना खंयच्या आमदारान हे डिसिल्टींग करनासतना, कित्याक लोकांनी थोड्यांनी मिडियाचेर स्टेटमेंट सुद्दां दिल्लेले आहा आमदारान डिसिल्टींग करूंक ना, हें करूंक ना. कोण सांगूंक शकता? एक पयल्या वर्सा तो नवो आसल्या कारणान तो
फाटी फुडें जाला आसतलो पूण तुमी सांगचो हांवें बोलूं नाका शेतां तुमी थोडी पडींग दवर थोडे शेतकऱ्या सगळे म्हणा आनी आमी ही शेतां ही बुडटात म्हणटा न्हू ताका जबाबदार थोडो गव्हर्मेंट आहा थोडो पब्लीक आहा थोडे शेतकार आसा शेतकारांनी ही शेतां चडशीं फिलिंग केल्या कितें कारण तेंचे दोन आसा सगळे म्हणना थोड्यांनी की तेंकां कारण दोन आहा तांकां थोड्यांक शेतां फिलिंग करून भायल्या भायर विकपाक जाय तेन्ना ही तशी करूं नाका कित्याक अशें तुमी सगळे तर फिलिंगां करून दिले एक काळ येतलो आमचो शेतां आमची गिरी विलेजी बुडटली कित्याक हे गिरी गांव आसा न्हू हो लो लेवल आहा तेन्ना गिरी आमचे उदक पावसाचें उदक रावपाची जागा मतदारसंघ आमच्या बार्देजांत 7 आहा 7सून 6 मतदारसंघाचें उदक हें हिरवड्यान येता हे कोणूय सांगता आमचे जाणटे आहा जाल्यार सांगूंक शकतात तेन्ना आतां ह्या 10-15 वर्सांत ही शेतां बुडोवन रावता कित्याक बुडोवन रावता आनी रावतालीं हां पूण तितलोच टायम 1-2-4 दिसांनी उदक आतां कालच्या पावसाक म्हाका 3 दीस जाले म्हाका 4 व्हिलर ना 2 व्हिलर गाडी बारीक काडूंक मेळूंक ना अशें आमकां केन्ना जायनासलें कित्याक एक रिजन हें मेन तुमी कितें तुमकां कितें सांगता काय म्हणटलो बारीक चिता शेतांनी फिलिंग करून उदीक रावतलें खंय उदीक रावपाक जागा ना न्हू तेन्ना हे फुडें चितात आमच्या भुरग्यांचे फुडले चितात आनी शेतां फिलिंग करपाची जावं बिल्डरांक विकपाची मातशी कमी करात तेन्ना आयज ही 2 उतरां सांगपाक म्हाका दिल्या म्हणून बाब केदार बाब जावं तशें आमचें थँक्यू देव बरें सालिगांव मतदारसंघाचे आमदार श्री केदार नायक यांच्यानी आयज सगळ्या आमच्या शेतकारांक जे सारे दिवपाचो कार्यक्रम हांगा घडोवन हाडला ताका लागून आमी पंचायती कडल्यान आनी आमच्या गांवच्या शेतकारां कडल्यान तांकां मना काळजाच्यान देव बरें करूं म्हणटा आमी पुराय कॉन्स्टिट्युएन्सीक जेन्ना सारे वांटपाचें आमी थारायल्लें आसा तेन्ना फर्स्ट सालिगांव मतदारसंघात सालिगांव विलेज फर्स्ट जाली आनी आयज सेकंड विलेज गिरी घेतल्या काही दिवसां पयलीं आमी दिवपाचें निर्णय केल्ले पूण ते प्लेन क्रॅश जाल्ल्या कारणान आमकां मातशें पोस्टपोन करचें पडलें सो ताका लागून बेगींतल्या बेगीन आयज आमी दिला कित्याक शेतकारांनी ऑलरेडी शेतां लावपाक सुरवात केलेली आनी टायमार शेत तेंच्या शेताक खत मेळप हें इम्पॉर्टंट सो आयज आमी जितले आसा तितले 100% शेतकार गिरी गांवचे तांकां आयज आमी शेत वांटप करतले हेज्या फुडें आमी सांगोळडा गांवांत वांटतले आनी निल्ला आनी मी पिलें रेस मोगितान पिल्यान आमी एक कडेन वाडटा कित्याक रेस मोगितान व्हडले शेतकार ना सो एक मदत आमचे कडल्यान शेतकार भावांक लागून आमी जेन्ना तांकां अन्नदाता म्हणटा तेन्ना आमचें कर्तव्य की आमी सगळे इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटीव तशेंच आमचें सरकार म्हणून तांकां आमी सपोर्ट करपाचें हें आमचें कर्तव्य अशें हांव मानता आनी ताका लागून आमी एक स्किमूय तांकां हें केलेली आसा की 6 गांवां भितर एवरी विलेजीन जो सगळ्याकून चड शेतकार शेती करतलो म्हणजे पीक काडटलो ताका आमी प्रायजाय दवरल्या हें एक आमचें इंटेंशन आसा की शेतकार भाव तांकां आमी एनकरेज करचे आनी शेतां पडीत दवरची न्ही आनी सगळ्यांनी फुडें सरून आपली शेतां लावची आनी बरे तरेन शेतां लावची म्हणून हांवें आनिकूय तांकां सांगलेलें आसा की ज्या शेतकार भावां कडेन कितें मदत तांकां फायनान्शियल लागतली शेत लावपाक लागून जाल्यार ती आमी करपाक रेडी आसा म्हणून म्हणजे फायनली ऑल टुगेदर आमचें एकूच इंटेंशन आसा की शेतकार भाव आमचे फुडें सरचे आनी पडीत शेतां जीं आसा ती तेंच्यांनी परती रावपाक सुरवात करची म्हणून